नमस्कार, माझे नाव नारायण श्रीपाद कार्यकर. आम्ही म्हापसा उत्कर्ष मंडळातर्फे रेग्युलर शिवजयंती आम्ही साजरी करतो. कृष्ण पक्षातल्या तृतीयेक शिवाजी महाराजांची तिथी आता, त्यामुळे त्या तिथीक आम्ही शिवजयंती आम्ही साजरी करतले. आणि आमकां ल्हानपणापासून आमकां जो एक प्रकारचे शिवाजी महाराजांचे चरित्र वाचून एक प्रकारचा उत्साह येतलो आणि सामकें काळी सामकें ऊर सामकें भरून येतलें. त्यामुळे राष्ट्रवाद शिवाजीची नीती बी वाचून आमकां एक प्रकारचे रूप आणि नेट येतलो. आणि त्यामुळे आम्ही ठरयलें की शिवाजी महाराजांची जयंती साजरी करता करता शिवाजी महाराज जितलें कितें कर्तृत्व आसा, कार्य आसा, हे सगळ्या आमच्या भुरग्यां पर्यंत पावोवपा खातीर आमी प्रयत्न करप अशें आमचें एक प्रकारचो ठाम निश्चय आसा. त्यामुळे ही आमी तिथी तेंची साजरी करताले शिवजयंतीची. आणि करता करता अशें एक दीस घडोवन येयलें की म्हापशांतल्या हुतात्मा चौकान थंयसर म्युन्सिपाल्टी तर्फे एक फावंटन उबो केलो. त्या फावंटनाचेर एक उगड्या नागड्या बाईचो पुतळो आनी तितून तो कारंजो, आनी तो कारंजो आसल्यामुळे सगळे कडसून ती बाई ती मध्यवर्ती ठिकाणाचेर उबी केल्यामुळे सगळ्या थरांसून पत्रकार आसात, सगळे आमचे गांवचे लोक आसात, सगळ्या तरांसून तो विरोध जावपाक लागलो. आनी तो विरोध इतलो जालो की अक्षरशः मागीर तो पुतळो म्युन्सिपाल्टीक तो उतरचो पडलो. आनी थंय उतरल्या बरोबर मागीर असो जालो की ती जागो प्लॅन आशिल्लो, रिकामो आशिल्लो. म्हळ्यार आमच्या तकलेन असो आतां जागो रिकामी आसा, जो फावंटन कितें करुया आमी. पूण आमच्या तकलेन येयलें की हांगासर मध्यवर्ती ठिकाणाचेर शिवाजी महाराजाचो पुतळो हाती धरीत जाल्यार म्हाका दिसता एक प्रकारचें आमकां बऱ्यापैकी आमच्या हांगासर वातावरण निर्माण जातलें. आनी एक बऱ्यापैकी तो एक स्पॉट आसा, एक जागो आसा अशें आमचे सगळ्यांनी आमच्या मेंबरांनी ठरयलें. त्या अनुसार आमी मिटींग घेतली आनी मिटिंगेंत ठरलें की शिवाजी महाराजाचो पुतळो बसप म्हणून. त्या हायट आसल्यामुळे आमी तो अर्दो पुतळो बसोवपाचें आमचें ठरलें. जालें, रातोरात सगळी तयारी जाली. सावंतवाडी शिवाजी पुतळ्याची ऑर्डर दिली. मागीर ती ऑर्डर दिवन मागीर 2-3 दिसांनी तो तयार जातलो अशा प्रकारचे ते कॅल्क्युलेशन. मागीर हांगासर रेती, फातर, जे कितें लागतलें हांगासर सिमेंट, ती आमी हांगासर तयारी केली. काही लोक आमचे वाडीक गेले आनी रातोरात ते कंप्लीट जाल्या उपरांत म्हापशान घेवन येयले. म्हापशान रातोरात शिवाजी महाराजांची जयंती समज फाल्यां आसा जाल्यार आदल्या रातीक ते सगळे बसोवन पुतळो बसोवन वेवस्थीत हे करून दुसऱ्या दिसा हे आसतली जयंती साजरी जातली. त्या प्रमाणे आमी ते तयारी केली. दुसऱ्या दिसा आमी त्या कार्यक्रमाक स्थानीक आमचे नगरपालिकेतले जे नगर अध्यक्ष मागीर नगरसेवक हांकां आमी आपयले, कोण आपयले जाल्यार सगळ्यांनी एकदम म्हणजे एक प्रकारचे त्या वातावरण अशें आशिल्लें की हांव नको कित्या खातीर म्हणून तें एक प्रकारचें वातावरण अशें आशिल्लें की ना एक भंय म्हणा किंवा इन्फिरिटी म्हणा हांव नको म्हणून एक प्रकारचे दचक कसो आशिल्लो. आनी त्यामुळे कोण येवपाक सोदिनाशिल्ले. आनी त्यामुळे आमी ठरलें कोण येता कोण येना अशें म्हणून आमी ते बऱ्यापैकी धंदणीत आमी कार्यक्रम साजरो केलो, शिवजयंती साजरी केली त्या वर्सा. मागीर हे जाल्ल्या बरोबर मागीर नगरपालिकेन एकदम बोवाळ जालो. जालें घडल्या बरोबर अचानक कितें करपाचें, शिवाजीचो पुतळो हटोवपाचो, मागीर म्हाका अरेस्ट करपाचें, अशा प्रकारचे थंय घाट घातलो गेलो. पण आमचे काही पत्रकार मित्र आशिल्ले. ते पत्रकार मित्र भितर आमचो मोहन नायक म्हाजो मित्र, तेणें तांकां सांगलें की तुमी जर पुतळो हांगासर हलयशात जाल्यार व्हडलें आंदोलन हांगा उबें वयतलें. त्याच बरोबर तुमी नारायण कार्यकाराक अरेस्ट करूया म्हणून. ताका जर अरेस्ट करशात जाल्यार ते हळूच कानान सांगलें तो विरोध सरतलो म्हणून. आनी त्यामुळे तो जें घाट घातलो हे करपाचें म्हणून ते मागीर बारगाळ्ळे. आनी त्यामुळे ते त्या वर्सा ते जें कितें अघटीत घडपाचें तें टळ्ळें. आमी नंतर मागीर वर्साच्या वर्सा आमी शिवजयंती साजरी करपाक लागले. मागीर आमकां गॅस्ट आपले गॅस्टूय येवपाक लागले. आनी नंतर इतलें मागीर वातावरण निर्मिती जाली की काही आमचे नगरसेवक म्हणा, नगराध्यक्ष म्हणा, सगळ्यांच्या मनानसून एक प्रकारचे जालें की ना हांगासर शिवाजी महाराजाचो एक व्हडलो पूर्णाकृतीचो पुतळो हांगासर उबारूंक जाय अशा प्रकारचे सगळ्यांच्या मनान येयलें. त्या प्रमाणे म्हाका सांगूंक उमेद दिसता त्या वेळार तुषार टोपले, संदीप फळारी,
सुधीर कांदोळकर, रायन ब्रागांझा, मागीर ह्या सगळ्यांनी पुढाकार घेवन मागीर तशें आमचे ॲडवोकेट परेश राव आणि रोटरी क्लब ऑफ म्हापसा सिटीचे अध्यक्ष सावकार आणि आर्किटेक्ट गावस सीताराम गावस यांच्यांनी सगळ्यो तरेच्यो टेक्निकली आणि तांत्रीक दृश्ट्या आणि जे कितें आर्किटेक्चरली जे कितें करूंक जाय प्लॅनिंग करून विथ डॉक्युमेंटेशन सगळ्याच म्युन्सिपालिटीचे कायदेशीर सगळे सोपस्कार पूर्ण करून हो जो भव्य जो आता पूर्णांक जो पुतळो आसा तो उबारलो गेलो. आयज त्यानंतर ते जाल्या बरोबर अशें जालें वातावरण निर्माण जालें की ते आमचे कडेन अर्द जो पुतळो शिवाजी आशिल्लो तो आनी एका ठिकाणाचेर काणक्या वेल्ला थंयसर तो उबारलो गेलो हयसर अशें सगळ्या ठिकाणाचेर वेगळे वेगळे शिवाजी महाराजाचे पुतळे उबारले गेले. आणि जे वातावरण निर्मिती जाली सांगपाक म्हाका बरी उमेद दिसता की ज्या एक काळ असो आशिल्लो की एक दडपण एक कितें म्हणटा ते दडपण आनी एक प्रकारचे भीती कशी अशे प्रकार जे आशिल्ले ते आतां उघड इवन आतां आमचे मंत्री आमदार सुद्दां उघडपणे उलयतात आणि शिवाजी महाराजांची मोठ्या प्रमाणात जयंती साजरी करतात. हो जो फरक जाल्लो आसा पळय तो खरोखर गरजेचो आसलेलो आणि ते घडत येयल्ले आसा. आणि म्हाका दिसता हेच्या फुडें सुद्दां शिवाजी महाराजांचे आतां तुमी पळयलां हेच्या पयलीं आमचे कडेन तो फोंडा एक व्हडलो पुतळो आशिल्लो. तशें म्हापशां न्हू जाल्या बरोबर सगळे कडेन आतां सगळे कडेन पुतळे उबे रावंक लागले. शिवजयंती मोठ्या प्रमाणात साजरे केले गेले आतां करतात आणि वेगवेगळे कार्यक्रम जातात. आमच्या हांगासर 2004 जाणटे राजा हांगा हाडलो आणि थंय जी वातावरण निर्मिती जाली ती वेगळीच आशिल्ली. उपरांत आतां वेगळीवेगळी नाटकां येतात आणि त्यामुळे आतां ल्हान भुरगे सुद्दां आमी जोशान हारलेच तेन्ना आतां ल्हान भुरगे सुद्दां आतां शिवाजी म्हटल्या बरोबर तेंच्या हांगा जोश येता पळय. इवन म्हाजो नातू सुद्दां ल्हान आसा तो 4 वर्साचो तेका सुद्दां शिवाजी म्हटल्या बरोबर तो तलवार बी घेवन आपण लढाई करूंक वयतलो अशी प्रकारची ती तोंडात भाशा येता. म्हणजे एक वातावरण निर्मिती जाल्लेली आसा आणि ही वातावरण निर्मिती आयच्या काळान राष्ट्रप्रेम रुजोवपा खातीर आमच्या फुडल्या पिढीक आमचें राष्ट्रप्रेम तशेंच आमचें राष्ट्र म्हणजे कितलें म्हत्वाचें आमचें हें कळपाक जाय. आणि ते कळपा खातीर ही शिवाजी महाराजांचीच आमकां प्रेरणा घेवन फुडें सरचें पडटलें. आणि ती प्रेरणा आतां सगळ्यां मदीं रुजत येयल्ली आसा ती मोठ्या प्रमाणात रुजतली आणि हें राष्ट्रप्रेम हें निर्माण जातलें. एक काळ असो आशिल्लो की शिवाजी महाराजांचें नांव घेवपा खातीर म्हटलें की पॉलिटिकल बाबा कितें हें जातलें नुकसाण जातलें. आतां तें कांय ना आतां उलटें जाल्लें आसा. जो शिवाजी महाराज कोण विरोध उलयलो ताका मतच लोक दिवचे ना अशा प्रकारचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. त्यामुळे एक प्रकारची जी जनजागृती जाल्ली आसा राष्ट्रप्रेम लोकां मदीं जाल्लें आसा. हें खरोखरच प्रेरणादायी शिवाजी महाराजांची प्रेरणा ही सगळ्यां मदीं आंगान घुसलेली आसा आणि तें आमकां फुडलें जें आमकां उपयोग येतलें तें आमचें म्हणजे राष्ट्र आमचें घट बळकट आनी आमचें उज्वल भवित्य आमच्या पिढीच्या फुडल्या घडोवपा खातीर उपयोग येतलें अशें सांगून म्हज्या हातूंतल्यान पुरे करता. देव बरें करूं. धन्यवाद.